शुक्रारा एसजीपीडीए अध्यक्षाच्या नेतृत्वाखाला मडगांवांतल्या होलसेल नुस्तें मार्केट नितळ करपाच्या कामाक सुरवात केला. तशेंच नवे मार्केट प्रकल्पाचें काम 60% पुराय जाल्ल्याची म्हायती एसजीपीडीएचे अध्यक्ष दाजी साळकारान दिली. आमी बाजार दुसऱ्यांक सुवातीर व्हरपाचो यत्न करतात, पूण ताका सुमार 1.5 कोटी खर्च येतलो. देखून मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करतले आनी फुडल्या सप्तका मेरेन ह्या प्रश्नाचो बेगोबेग सुटावो जातलो, अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें. हालींसराक सोपो वसूल करपाचें काम एसजीपीडीए करता आनी 31 जानेवारी मेरेन निविदा काडपाचो थाराव फाटल्या बसकेक घेतला, अशें दाजीन सांगलें. आमी हाजेर भर दिता चड शिफ्टिंगाचेर. आतां तुमी पळयता की आमचो भायल्यान मार्केट आतां ऑलमोस्ट 60% कंप्लीट जाला. आतां जीएसआयडीसी कितें म्हणटा, हो जो पार्ट आसा तो आमकां दियात, सो आमकां फास्ट कंप्लिशन जातलें, मेजर प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो आनी तो फूल मार्केट जेन्ना ऑपरेशनल जातलो तेन्ना हे सगळे प्रॉब्लेम आसा पळय, हांगा अनहायजीन जाता, हें जाता, इतले वर्साचो प्रॉब्लेम हो, कोणा ताजेर लक्ष घालूं नाशिल्लें. सो हो प्रॉब्लेम परसिस्ट जाला. इवन काल हांव सीएमा कडेन उलयलां, maybe next week we are taking a decision, आमी थंय शिफ्ट करपाचें काय हांगाच हेवटेन टेंपररी आमी घालपाचें, कित्याक थंय अरावंड 1 कोट ते 1.5 कोट रुपया थंय आमकां इन्वेस्ट करचो पडटा अरावंड 6 म्हयन्या खातीर. So whether it is feasible ना feasible, that the authorities will take a decision. पूण आज आमी पळयलें की हांगा जी एरिया आसा हांगा नुस्तेकार येतकूच एक एकदां आपलो आयस हांगा उडयता, नुस्त्याची स्लरी जाता आनी रेबट जाता आनी तातूंत अनहायजीन कंडिशन्स खूब वाडटा. तातूंत भितर भायरूय बी आमी पळयतात की नुस्तेकार बसल्या, ती नुस्तें आपलें विकून जालें की ती चल्ली, पूण हांगा रेबट जायत वता. सो आमी आज कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगलां की अरावंड विकानसून एकदां अशें उदक मारून खंय खंय स्लरी जाता थंय ग्रॅनायट घालचो, जाणे करून अशें म्हणजे चड घाण दिसपाना. नुस्त्या मार्केट आसलो की तो घाण मातसो जातलोच, पूण हें हांगा कितें जालां, this is not develop. ही फक्त आमी फक्त वयर खडी घालून आमी ते दीस काडटात म्हणटा तशें. So once the whole market is done, म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो.